उदलबाब हो तुमचो आता साखो न्हू साखो कंप्लीशन जालो आता ते आनी कितें उरला तेजेर पळय हो आतां साखो आमचो कंप्लीट जालो कमलेरू फकत तो 2 मिटर इन्नेच्यान वाडयला आमी हे सायडीच्या आतां कितें आहा न्हू आदी न्हू टर्न मातशे वांकडे आहले अशें आहले ते आमी कितें केलां टर्न मातसो तो डेंटल केला उबो जातलो ओके मातसो उबो जातलो म्हणजे आदी चड टर्न आहलो ताका मातसो असो एक खांबो म्हाजो लायटीचो आहा न्हू आनी फाटल्यान असो खांबो आहा न्हू हय तो हांगा रोड येतलो आमचो कमले न्हू आनी तो शेवर आहा ते तेजे वयल्यान रस्तो येतलो ओके हेच्या बरोबर येतलो आमचे आहा न्हू तेच्या बरोबर येतलो तशेंच आमी कितें केलां ते सायडीच्यान आतां ती टेम्पररी माती घातलेली आहा हय ती आमी तो रोड केला तो डांबर रोड न्हू तो न्हू आमी हेजो केला तो मातयेचो कितें आतां हेजी माती आसता न्हू बेश्टी माती आसता हय ती मातयेचो आनी टेम्पररी घालें कित्याक आमच्या लोकांक त्रास जावपाक ना हय आमी पयलीं कितें इंजिनियरान चिंतलें की हाफ हाफ करया म्हणून हो आमचो गलवट हाफ सायड करया हाफ सायड गाडये सोडया मात तें पॉसिबल नासलें करपाक खूब त्रास जावपाचे कमलें न्हू ताका लागून ती सायड केल्या कित्याक लोकांक आमचे त्रास जावपाक ना इन्नेच्यान आतां पळय तो आतां रस्तो आमी ताका काडूंक लायला आतां इन्नेच्यान अशी धाकटी पॅरापेट येतली ताका पयलीं आसली आदी तशी पॅरापेट येतली हिंगासर चलपाक कशें ना कशी वतली ओके ऑर्डर ती येतली आनी ते आमचो रस्तो पळय टेम्पररी केला न्हू तो काडटलो ताका सांगलें मोदें सान व्हडलें तूं बुराक करीत वच कित्याक सायडीच्यान गेलो मागीर ते मोदें मागीर ती आतां बूक सुट्टा मोदें बुराक करून तो सायडीच्यान गेलो न्हू आनी आदी पळय आमचो पळय हो व्हडो आहलो तसोच व्हडो कर म्हण रेस्टोर जातलो आदी आहलो तसोच रेस्टोर आहा तसोच कर म्हण सांगला आनी ती आतां केन्ना कोणाकी चलपाकी फरक पडटलें हिंगा आदी खूब जाण गरयताले आतां हे सायडीन पयला आसलें खूब जाण खूब गरयताले नुस्तें खूब लागताय न्हू ताका लागून तें हांव करता ताका तसोच हांवें थिंगासर सायडीक एक मातशें एक जागो भायर दवरला थिंगासरी केन्नाय कोणाक गरोवंक जाय न्हू जाल्यार थिंगा उबे रावन करूंक जाता तशेंय करूंक शकला आनीक ही आतां आमची पळय लायन आहा न्हू त्या लायनच्या बराबर पयलो रस्तो आसलो न्हू ती सायड तोच येतलो ती सायड मातशी वाडटली ती सायड पूण आमच्या 4 खांब्याक काय जावचें ना 4 खांब्याक प्रॉब्लम ना आतां कितें आसता न्हू केन्नाय तूं आतां तूं पयला आतां जुवारी ब्रीज तूं जेन्ना गोवावेल रावन तूं पळयशी न्हू तुका आतां पळोवपाक दिसता तो वांकडो आहा म्हणून असो पत्तो इलाको दिसता पळोवपाक गमता बट कितें आतां तुज्यान ब्रिजाचें एलायनमेंट चेंज करूंक जायना कित्याक दर्या प्रमाणे करचें पडटा कित्याक तुजो आदी दर्या आहलो उदीक काडलें तशेंच तें करचें पडटा मागीर आमी एडजस्ट करूंक जाय करचें पडटा कशें करपाक वयते सेम कितें आसता हो आमच्यान आदलो उदीक आमच्यान चेंज करूंक जायना आदी बी गलवट आहलो तसोच आमी केला आनी पासो रूम केला जाता पळय तशें बरें केलां तुमचें मातशें आनी दुसरे प्रोजेक्टाय सांग फुडें तुमी एक पेमेंट केलेलो तुमी तो पेमेंट तुमी पावसांनी कंटिन्यू केले सामकें तुमी वेग्यान कवर करपाचें प्लॅनिंग आहा ना कितें जाला न्हू तो कॉन्ट्रॅक्टरूय बरो फास्ट कॉन्ट्रॅक्टर आनी आमकांय बरें दिसता रातचें बरें काम करता तो ताका न्हू एटलिस्ट एक 2 1.5 म्हयने आनी लागतलो म्हाजें दिसता ताका असो तो अशें फास्ट कर म्हणून ताका अशें आमी सांगूंक ना फास्ट कर म्हणून तो आपल्या हेतून करता तो रातचें करता ते लेबर येवन करता आनी बरें काम करता अशें न्हू फास्टूय करता आनी बरें काम करता तो तशेंच आमी ताका कितें केलां पायपां सोडूंक ना ताका आमी अशें ट्रेंच मारले ते पयले आसले ते उदीक वचपाक केन्नाय तुका प्रॉब्लम जालें न्हू जाल्यार तुज्यान केन्नाय काडूंक जाता फाटली काड आनी लीक कर न्हू नाल्यार कितें आहा पायपां चॉकअप जाता आनी मागीर रोडार उदीक येता ते फुडाराचे तितून हांवें ते तशें करून पूण आतां हे फावटी पावसान आमी पयले आजून उदक भरता म्हणून रस्त्यार कितें कितें म्हण तेजो उपाय कितें आसा आतां फाटल्या दिसांनी कितें जालें जाणा तूं फाटल्या दिसांनी न्हू पावस चडूच पडलो नो डावट पावस पडलो आनी हो कलवट आमी बंद केला न्हू बंद केला आमी कितें जालें ते सायडीचे पावसाचे उदीक पिण्याच उरले आनी ते रायज जाले शेताचे उदीक रायज जाले आनी ते रोडार येवंक लागले ते पयला कोणें व्हिडिओ काडले ते रोडार उदीक गेला ते रोडायले उदीक न्हू ते शेतांतले उदीक रोडार फाटीत आयलेले ते कोणाक आतां कितें केलें थिंगा एक माणूस आहा जागली एक धाकटुली माणूस आहा एक 60 सेंटीमीटर आसली 60-70 सेंटीमीटर आसली ती म्हाका एका आमच्या बऱ्या फ्रेंडान आमचो बाबू म्हणून आमचो आरकाय तेणें म्हाका दाखयली हिंगासर ती आहा म्हणून आयज ती रातची आमी ती ओपन केली ती ओपन करून मागीर हें उदीक मागीर देंवलेच तशें आनी कितें जाता न्हू आतां ते पयला एक कोणें रोडाक तेंपां पडलेलीं आहा कितें बांदून आतां गमता रोड कितें जाला कित्याक तेंपां पडल्या आदी कितें जातालें आदी ह्या रोडाच्या वयल्यान उदीक वयतालें रोडाच्या वयल्यान उदीक वयतालें कित्याक अशेंच हें चॉकआउट जाल्लें आनी रोडाच्या वयल्यान उदीक वयतालें न्हू
आणि वयल्याच्यान वचोन वचोन पयल्याच्यान म्हाका दिसता तेका गरी बुडोन ते रस्तो रस्ते सामके ओके. पण आता कितें प्लॅन आहे तेजेर आनी क्लियर येवपाच्या? तेजेर आतां करूंक जाय, तशें करूंक जाय तेका. कित्याक आतां ती तुमचो पेवमेंट आनी तेजो रस्त्याचो लेयर सामको अनइवन कहो दिसता. रस्तो कितलो पोंदा. हय हय हय. कित्याक हांवें फेवर रस्तो पोंदा केलो, फेवरूय पोंदा घालूंक ना. तेका फेवर सारकें करतली लायनीन कर. आतां फकत ते आमी बांदून घेवपाचेर केन्ना अशें केन्ना. तुमी केन्ना घेतले तो प्रोजेक्ट? आनी दुसरें इम्पॉर्टंट कितें जाणा तूं, चड इम्पॉर्टंट म्हणजे आतां हो रस्तो पळय केला हो रोड आमचो टेम्पररी पळयता. हय पयला हिंगासर आतां एका सायडीच्यान रस्तो वाडयला, हो टेम्पररी रस्तो. आनी हो रस्तो कितें केला, हो आतां सगळें स्लोप आहा. हय तेका लागून हांवें ती बेरलां पयलीं हिंगा घातल्या ती. हय हय. ही बेरलां आमी कित्याक घातल्या हिंगा इनेच्यान पळय आहा बेरलां. हय ही बेरलां कित्याक घातल्या न्हू, गाडयो पास येना जावपाक. कळ्ळें न्हू, अश्यो गाडयो पास येयल्यो न्हू हय कोणी इनेच्यान असो स्लाय जावन शेकता. हय तेका सांगलें रस्तो सारको ओपन करिनाका. ओके. हिंगा म्हणलें बेरलां वचीत आसलें. पूण हो फायनल न्हू रस्तो न्हू तो? ना ना, हेजेर येवपाचो? हेजेर रस्तो येतलो, ग्रॅज्युअल स्लोप येतलो. ओके. दॅट विल बी आफ्टर रेन्स? म्हाज्या हिसपान पावस ना तेन्ना जातली. कित्याक जाणा तूं, आनी एटलिस्ट एक 15 मीटर फाटी सावन हो रस्तो ग्रॅज्युअल ग्रॅज्युअल स्लोप. कित्याक हे सायडीच्यानी रस्तोच जावंचो. रायट. एक पाट तो ग्रॅज्युअल स्लोप जालो न्हू तेन्ना हो रस्तो सारको फूल स्विंग चालू जातलो. थँक्यू सो मच रुद्र आमकां. Please like, share, subscribe to Alert Goans.